Welcome back to Ingwa News. The sacred Sri Sharani rituals was performed at Mallikarjun Devasthan in Sristhal as part of the Grand Chaturotsav celebration. Devotees from across the region gathered in large number to witness and partake in the traditional ceremonies. The festival, deeply rooted in Goan culture, was marked by devotion, rituals, and community participation, reflecting the rich spiritual heritage of the temple.
काणकोण ही एक पुण्यभूमी, देवभूमी आणि हांगाचो जो आमचे दैवत आसा श्री मल्लिकार्जून हे फार जागृत देवस्थान आणि सगळ्या आख्ख्या गोंयांक हे एक मोठे फामाद देवस्थान. ह्या देवाची सासाय शक्ती जी पळय आसा ताची प्रचिती घेवपाक हांगा खूब भक्त येतात. आज षष्टीच्या दिसाक हांगा श्री मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणांत आमची शिगम्याची जात्रा जाता. आमच्या मल्लिकार्जुनाचो दैवताचो एक भाग अवतार पुरुष म्हणून आसा. ह्या अवतार पुरुषाची 6 तरंगां असतात. 3 मेळ, एक मेळाचे 2 तरंग, अशी 3 मेळाची 6 तरंगां ही तरंगां असतात. त्या तरंगां बरोबर आमचे भगत असतात, म्हाळशे असतात आणि इतर लवाजमां असतात. आणि ही तरंगां 2 म्हयन्या पयलीं सगळ्या काणकोण भागांक आनीक कर्नाटकांत ज्या जाग्यार आमचे कुळावी रावतात त्या लोकां कडेन वचून ही तरंगां भोंवून थंय सगळ्याक संचार करून त्या लोकांक आशिर्वाद दिन आयिल्ले आसात. आणि कर्नाटका साकून येवन परत काणकोण भागांत आमच्यो ज्या जाग्यार मुख्य गरवय आसात त्या गरवयांनी वचून थंय अवतार करून, अवतार म्हणजे देवाचो अवसर करून सगळ्या लोकांक ते कौल प्रसाद दितात. आणि ह्या कार्यक्रमाची, शिगम्याच्या कार्यक्रमाची आज सांगता जाता. आज षष्टी दिसा, फाल्गून षष्टी दिसाक ह्या मंदिराच्या प्रांगणांत हांगा आज मोठो उत्सव जातलो. आणि त्या उत्सवाक आमी म्हणटात शिशारान्नी. शिशारान्नी हो एक गोंयांत खूब मोठो उमेदीचो आनी उत्सुकाचो उत्सव आसा. हांगा आयच्या शिशारान्नी दिसाक आमच्या 6 तरंगां हांगा हजर आसतलीं आनी हांगा अवतार जातलो. आणि ह्या अवतारा भितर मनशांक 3 मनशांक देवाच्या आमच्या गड्यां भितर 3 गड्यांक हांगा सकयल न्हिदयले वतले. तांच्या तकलेचेर जेवण चोरू, देवाचो चोरू अन्न शिजयलें वतलें, सकयल उजो केलो वतलो. आणि हो पळोवपा खातीर हांगा लोकांची भयंकर गर्दी आसा. आज किमान हांगा 15,000 लोक उपस्थित आसात. काणकोणचेच न्ही तर सगळ्या गोंयचे, कर्नाटकाचे आमचे भक्तगण हांगा आयिल्ले आसात. आणि हे भक्तगण हांगा येवन हो कार्यक्रम स्वताच्या दोळ्यांनी ह्याही देही ह्याही डोळा पळोवपाचो हो प्रयत्न करतले आणि देवाचे आशिर्वाद घेतले. ह्या कार्यक्रमाक आमचे देवालयाची समिती, आमच्या देवालयाचे जे वेगवेगळ्या स्तरावयले प्रतिनिधी आसात, कुटुंबाचे प्रतिनिधी, आमचे वांगडी, तशेंच आमचे वेळीप, आमचे ब्राह्मण आणि इतर सगळे सेवेकरी, तशेंच आमचे आणि मानेस्त असतात. त्या मानेस्त ह्या सगळ्यांचे सहकार्य हांगा लागता. आणि तांचे सहकार्यान हो मोठ्यान मोठो उत्सव आमी हांगा मनयतात. आणि आमकां गोंयां भितर वयादोळा कार्यक्रम मनोवपाक संदी मेळटा हाचे आमकां अभिमान आसा. आणि ह्या बद्दल आमी देवाचे खूब आभारी आसात, कारण देवान आमचें भाग्य दिलां. देव बरें करूं. तुमचें नाव कितें म्हटलें? विठोबा देसाई, अध्यक्ष मल्लिकार्जुन देवस्थान. थँक्यू. माझं नाव नीलकंठ बाबू नायक. हां किती षष्टीचे उत्सव हां हां षष्टीक म्हळ्यार पंचमी साकून आता प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया साकून ह्या देवाची एक चाल जायत जाता. आनी शेवटचे दिवसाक हे आसा ती जात्रा. जात्रेन ताचें विसर्जन तरांतचे. तातूंत मदीं सगळी हाचे जेवाचे म्हण प्रकार चलतात. तशेंच तांचे म्हण तांची आमची षष्टी दिसाक 16 वरात जाता. 16 वरांचे प्रकार जाता. नंतर अवतार जाता आनी कौल मेळटा. कौलाचें विसर्जन आमचें पेन्नोट म्हणून सभा आसा, आमकां सभागृह आसा, तातूंत ताचें विसर्जन जाता. म्हळ्यार त्या हातूंत वतकच सगळें हाचें मोकळें जाता. बरं. 3 मनशां, केन्ना जाता कितें 3 गड्यांक सादीन तांचे 3 डोके, 3 शीं कडेन करून ताजेर हें दवरतात. आनी तातूंत नुस्तें पेटोवन घेवन तातूंत जेवण तयार करतात. आनी ताजो तो हें पळय हें आसा तातूंत ते रक्ताचें हें तातूंत घालून तें मिक्स करून हें करतात. म्हणून ताका शिशारान्नीचे हो भाग पळय येता तो शिशारान्नी, शिराचें रान 3 डोके करून ताचें हें करतात. आनी त्या मनशाच्या रक्ताचेर ते हें करतात. नंतर तो स्वरूप आसता अन्न शिजयतात तातूंत ताजें मिक्स ताजें
जेन्ना प्रांतवाद रचना आसली प्रांतावाद तेन्ना अडवड प्रांताचे सिंहासनाधिपती आनी जेव्हा अडवड सिंहासनाधिपती महापती काणकोण त्या प्रांताच्या नंतर तो ब्रिटिशां वेळार तो भाग वेगळो जालो हो भाग वेगळो उरलो ह्या भागाचे अजुनूय आमी ती आठवण धरून आमचे हे देव अवतार पुरुषाचे देव त्या प्रांता पर्यंत भेट दितात ती मैसुरांत जो धविकावळी म्हणून आसता तो भाग तो पर्यंत वता ताका 1 म्हयनो 2 म्हयने 1.5 म्हयनो 2.5 म्हयनो असो कालावधी लागतात तितले सगळ्याक भेट दिवन ते हांगा येतात आनी शेवटी हो शियारांनी आनी ती सेटल जाता आमचे कुलदैवत श्री मल्लिकार्जुन तेंचे आयज शिशारान्नीचे उत्सव आनी ही परंपरा फाटले कितलीशीं वर्सां जालीं चालू आसा आनी फक्त काणकोणची अशें न्ही हेर वाठाराचे गोंयचे लोक हांगा येतात कित्याक काय म्हणल्यार एक जागृत देवस्थान आनी जागृत देवस्थान आसल्या कारणान खूब जाणांची मनोकामना आसा ती पुरी जाता आनी एक ट्रेडिशन अशें की खूब कमी कडेन पळोवपाक मेळटा आनी एक कडक देवस्थान सो सगळे समस्त गोंयकारांक तशें काणकोणच्या लोकांक ह्या उत्सवाची हुनहुनीत परबी आनी मागता की सगळ्यांनी जाता तितके येवन ह्या वर्साचे पावूना येता त्या वर्सा ह्या सणाक सहभागी जावचे आनी मल्लिकार्जुनाचो आशिर्वाद घेवचो.